झेडपी इलेक्शनाच्या निमित्तान जावपी ह्या कार्यावळीक ह्या पंधर मिटिंगेक व्यासपीठाचेर उपस्थित आशिल्ले त्या भागाचे लोकप्रतिनिधी आमदार श्री गोविंद गावडे, आमचे उमेदवार रमेश भोसले, भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष अनिशा गावडे, आमचे तिवऱ्या वर्गाचे सरपंच, आमच्यो पुडयोच्यो सरपंच, बाकी सगळे पंच सदस्य, कांचन आसत, सचिन, प्रदीप, आमचे सुरामबाई, भारतीय जनता पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी आणि मुखार आशिल्ले सगळे तिरच्या म्हज्या भाव भयणांक आमकां एक बहुमूल्य असो अधिकार मेळ्ळा तो मतदानाचो. आमी लोकसभेक मतदान करतात, आमचो देशाचो पंतप्रधान कोण ठरयतात, आमी विधानसभेत मतदान करतात, गोंयचो सीएम कोण ठरयतात. तसोच आमच्या दोन्ही जिल्हे जे आसात त्या जिल्ह्याचो प्रतिनिधी कोण आसचो हें ठरोवपा खातीर हें इलेक्शन जाल्लें आसात, ठरयल्लें आसात आनी हे इलेक्शन जे आसात ते येता 20 डिसेंबराक गोंयांत जावपाचें आसात. पूण जाल्यार भारतीय जनता पक्ष तुमच्या खातीर नवीन ना. काल करीत जाल्ले इलेक्शनात श्रीपाद भाऊ नायक तुमी भरपूर मतदान केलें, ते खासदार म्हणून पावले. नरेंद्र मोदी तुमी प्रायम मिनिस्टर जाले. गोविंद बाबाक तुमी मतदान केलें, ते आमदार म्हणून पावले. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जाले. तशेंच तितकेंच इम्पॉर्टंट काम जे आसा ते संदेशबाईचें काम आसात, ताका निवडून धाडपाची आवश्यकता आसा. अत्यंत प्रामाणीक निस्वार्थीपणे काम करपी सर्वसामान्यांतलो आमचो मनीस हो आज आमच्या मुखार उमेदवार म्हणून आसात. तेचे 5 वर्सांची कारकीर्द तुमी सगळ्यांनी पळयल्या. आपल्याकडे जितलें जाता तितके ताणें आपल्या फंडाक पूर्णपणे वापरलेलो आसा. म्हणजे अनेक झेडपी मेंबर निवडून वतात पूण आपलो फंड जेन्ना तो युटिलायज करिना. पूण गोंयांतले 3-4 मतदारसंघ जे आसात तातूंत 100% फंड आपलो जो आसा तो आपल्या मतदारसंघात उपयोग करपी ताचे भितर रमेश भोसलेचें नांव अग्रक्रमांक घेवचें पडटा. ताका कशे तरेन तळमळीन काम करप, सर्वसामान्या खातीर मनशाक काम करप. कारण झेडपीक आमकां खबर आसा तांकां खूब स्कोप आसता त्यातलो भाग ना. पूण आपल्या स्कोपा भायर वचून ताणें मागीर आमदारा कडेन वचून तो वेगळो फंड त्या जाग्याचेर डायवर्ट करून म्हणजे जे कितें शक्य आसात आमच्या सर्वसामान्य मनशा खातीर तें सगळें केल्लें आसा. जशें निशाबाईन सांगलां तशें अनेक वर्सां आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो आमचो आतां मोठ्या प्रमाणात प्रश्न सुटावो जाला. सोल्युशन मातशें लक्ष घालूंक जाय. कांय मातशें मदीं केन्ना एक येना उदक. त्यामुळे तो व्हडलो प्रॉब्लेम ना, प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम तो जातलो. फक्त कागद उदक नासता, अदरवायज ते येता स्मूथ येता. त्यामुळे आमकां अनेक प्रश्न जे आसात ते प्रश्न आमचे मार्गात लागतात. आमचे कशें आसता डबल इंजिनचें सरकार म्हणटात. प्रमोद सावंत हांगासर आसात, नरेंद्र मोदी आसात. त्यामुळे वेगवेगळे फंड जे आमकां आसात ते गोंयांत मेळटात. रस्त्या खातीर आसत, पुला खातीर आसत, उदका खातीर आसत. आणि गोंय हे मोठ्या प्रमाणात विकासाच्या वाटेन फुडें वतात. म्हणजे अनेक बाबतींत जे मोठ्या प्रमाणात सुरत शौचालयां दिल्यात. म्हणजे म्हाजो काल पयर एक उत्तराखंडाचो मित्र आयलो, ताका सांगलें हांवें गोंयांत तुमचे आसा पळय ते मोठ्या प्रमाणात सुरत शौचालय आसात आनी कोकण पयलींसून ते जायनात. हे लोक भायर वतात इतलें आसात आमकां 100% त्या घराघरांनी आमचे नळ पावल्यात. तो अजाप जातात. गोवा जो आमचो आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें पावलो आसात. हे विकासाची निरंतर प्रक्रिया फुडें व्हरतलो आसात. जाल्यार रमेश, गोविंद बाब आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या तिगांचे एक चॅनल तयार जावपाक जाय. आनी हे प्रथमेक करपा खातीर आमकां सगळ्यांक मदत करतले. भारतीय जनता पक्षा म्हणून तुमी सगळ्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा. तुमी हे फावट मदत करतले अशी आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आनी ताका लागून आयज आमी हांगासर एक बारीकशी केरीगांव पंदर मिटींग अटेंड केलें. आनी हे मिटिंगेक आमकां आमचे बिरोचे आमदार तशेंच आदले मंत्री आर्ट एंड कल्चर स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे सर लागलेले आहा. तशेंच तेंच्यांनी आतांच आमकां मार्गदर्शन केलां. ते आमचे आदले आमदार तशेंच ह्या गांवचे सुपुत्र आनी एडवोकेट श्री चंद्रकर सर. तशेंच हांगा आमचे बेतकी हंडोळाचे झेडपी जेंच्यांनी 5 वर्सां बीजेपी थ्रू काम करून आमच्या ह्या पिरो वाठारांत भरपूरशे अशें योगदान दिलां. ते परत ताका भारतीय जनता पार्टीन तिकेट दिवन ह्या इलेक्शनाक तेचेर परत विश्वास दवरलेलो आसा. ते रमेश भोसले. तशेंच हांगा आमचे पिरोड मंडळ अध्यक्ष आणि केरीगांवचे आदली सरपंच मॅडम अनिशा. तशेंच वेलिंग पिरोडची सरपंच मॅडम दिशा चंद्रकर. तशेंच हांगा उपस्थित सगळे पंच, सगळे
पंच बाकीचे सगळे बाकीच्या पंचायतीचे पंच तशेंच तुमी हांगा मोठ्या संख्येन दाखयलेले केरीगांवचे सगळे ग्रामस्थ तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाका हांगा दोन उतरां उलोवंक दिल्या बद्दल. आमी पळयता आसतले फाटल्या 10 वर्सांत ह्या पिरवळचो जो कायापालट जाला तो आमच्या आमदाराक लागून जाल्लो आसा. तसोच फाटल्या 5 वर्सांत आमी पंचायतीन पंच मेंबर सरपंच हे काम करता आसतना आमी पळयता आमचो झेडपी श्री रमेश भोसले हेंच्या निधींतल्यान वेगळे वेगळे आयज आमी प्रकल्प केल्ले आसा. आयज आमच्या तिवरे वर्ग पंचायतीन आमी 1,19,00,000 फक्त डेव्हलपमेंट काम केल्लें आसा. बाकीचे तेणे खुबशे अशे ग्रुपान खुर्च्यो देवळां साऊंड सिस्टम आनी बारीक बारीक गरजो ज्यो लोकांच्यो तेणे कुलर आसूं मागीर आनी कितें आसूं तेणे आपल्या निधींतल्यान दिल्लो आसा. हे फक्त म्हाज्या तिवरे वर्ग पंचायतीन. तशेंच बाकीच्या 4 पंचायतींनी तेणे वेगळे वेगळे काम केल्लें आसा. तेजो आर्गडो तो आमचो झेडपी दितलोच. पूण हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां की जेन्ना एक पंच एक सरपंच एक झेडपी आनी एक आमदार जेन्ना हे सगळे फॉर्मेट एकीकडे येता तेन्नाच एक बरे तरेचो विकास जाता. आयज आमी फाटली 3.5 वर्सां हांव तिवरे वर्ग पंचायतीन सरपंच म्हणून आसा आनी तेच्या पयलीं हांव डेप्युटी सरपंच आशिल्लो 5 वर्सां. एकूच तुका सांगूंक सोदता हांव आतां सरा कडेन उलयतालो की सर जेन्ना ह्या पिरवळचे आमदार आशिल्ले तेंच्या टायमार तेन्ना अशें खुबशे डेव्हलपमेंट जाल्ले बरे तरेचे रस्ते आमकां मातशें वायंडींग करून मेळिल्ले. पूण तेच्या उपरांत जेन्ना 2 टर्म जाले तेन्ना एमजीचे जे नेते आशिल्ले तेन्ना हांव म्हाजो काका जेन्ना डेप्युटी सरपंच आशिल्लो मागीर झेडपी जालो तेन्ना आमी राजकारणांत पयलीं पासून आसा. सो गजाली खुबश्यो स्कुलान आसतना जावं मागीर सुद्दां घरा कडेन डिस्कस जातालेच. पूण एकूच पळोवपाक मेळटाले जे आमचो आमदार जो गोविंद गावडे सर जे 2017 हे पिरवळची धुरा सांबाळ्ळ्या तेच्या पयलीं फक्त आमच्या ह्या पिरवळ वाठारांत फक्त भावा भितर झगडी वयता जर किल्लोस. हांव 3.5 वर्सां एज अ सरपंच म्हणून काम करता पूण सरान आयज मेरेन केन्नाच सांगना की जयेश हे काम करूं नाका हे काम दवर तेजें काम करूं नाका हो आमचो विरोधक तो विरोधक केन्नाच ना. हांव हे ठामपणान सांगूंक शकता तुमी मार्सेलान येयले जाल्यार तुमी तिवऱ्या जावं मार्सेलान खंयच्या वाड्याचेर कोणाकूय विचारा आमी ह्या फाटल्या 8 वर्सांत कोणाचेर कसलेंच ना जात ना कात घर पळयनासतना जावं ओपोजिशन जावं आनी कितें कांयच पळयनासतना आमी डेव्हलपमेंटाचे सोडूनच तुका सगळ्यांक खबर आसतलें म्हाजे ग्राउंड सराच्या थ्रू जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले आर्ट एंड कल्चर आसतना तेणे आर्ट एंड कल्चरांतल्यान प्रत्येक जे क्लब आसा तांकां आर्ट एंड कल्चरांतल्यान जी निधी आहा ती सगळ्यांक दिल्ली आसा. तितून आमकां कल्चरल पिरवळांत अशें करपाक आनी खुबशे हेल्प जाल्लो आसा. आयज नोकऱ्यो सगळ्यांक कितलेशेच भुरग्यांक दिल्ल्यो आसा. वाड्या वाड्यांचेर आयज नोकरी दिल्ली आसा. पूण आयज आमकां परत एकदा सराचे हात जेन्ना आमी बळकट धरले आनी आमचे भुरगे कामां लागतले जाल्यार आमकां परत एकीकडे रावन परत एकदा आमच्या झेडपीक आमकां मोठ्या संख्येन निवडून हाडपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले एमजी आनी बीजेपी युती जाल्ली आसा. हांव मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी ह्या नात्यान बीजेपीचे अशें खुबशें काम करता. तरी आसतना आमची युती जाल्ली आसा. पूण युती तुमी जर पळोवंक गेल्यार आयज आमचे जे प्रचार करता तितून आमी सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ते आसा आनी आमी सराचे म्हणून जावं आमचे झेडपीचे म्हणून कार्यकर्ते अशें भोंवता तुमकां दिसता आसतले. पूण आयज अप्रचार खूब जाता. आयज अप्रचार आयज प्रत्येक वाड्यांचेर जो आमचो वाडो स्ट्रॉंग आसा जे जाग्यार आमचे लोक आसा त्या लोकांक वचून आयज आमचे अगेन्स्ट सांगपाच्यो खुबश्यो गजाली करता. खुबशे गजाली म्हणजे आयज तुमचे कडेन हांगा येतले लोक जावं तुमकां उलोवपाचो प्रयत्न करतलो. म्हाका तुमचे कडेन एकूच की आयज तुमी पळयता आसतले सगळ्या पंचायतींनी वचून खंय कसलो उरूच ना. पूण कशें आहा आयज खंयच कोणाची जल्ली ना. आयज तुमी पंचायतींतल्यान जे उदक जावं आनी कितें सरा कडेन वचून कसली कामां डेव्हलपमेंटाची आसूं जावं बाकीची सगळी कामां आयज सुशेगाद एक पिरवळ वाठार थंड असो चल्लेलो आसा. पूण आयज खंय तरी जे कॅन्डिडेट आसा जे रावले आनी ते कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करता तुमी पळयता आसतले आतां इंडिपेंडंट म्हणून कॅन्डिडेट तो आमच्या गोम पंचायतींतल्यान रावलो आसा. तो आयज आमच्या वाड्या वाड्याचेर वयता आमच्या भुरग्यां भितर फूट घालता. कोणाक तरी सोऱ्याचे आमीश दाखयता कोणाक तरी पयशांचे आमीश दाखयता. आयज जे सगळे म्हाजे वांगडी पंच आशिल्ले जे माजी सरपंच आशिल्ले ते आयज सगळे आमच्या वांगडा 3.5 वर्सां सरा फुड्यान येवन सगळी आपली कामां करून घेतली. आमकां सदांच सांगताले आमी सगळं सरा वांगडा आसतले. आमी परत म्हणटाले पळय केन्नाच तुमी परत आसा तशें बॅक टू पॅव्हलियन वयचे ना न्ही गद्दारी करचे ना न्ही. पूण आयज तेंच्यांनी परत दाखोवन दिल्लें आसा. तर तुमकां सर सांगतलो सो दिसता. पूण ह्या लोकांक हांव मागता तुमचे कडेन बळी पडूं नाका. आयज आमच्या भुरग्यांचो फुडार आयज आमच्या वांगडा भुरगे सगळे आसा आमच्या वांगडा जाणटे आसा आमची महिला सगळी आसा. आयज महिलांचे तर एक्टिविटी आमची जी
सरांची घर आसा मॅडम रिना गावडे तिणें तर वचून सगळ्यांकडे आपले नाते गेले आसा आयज सगळ्यां तुमकां हांव एकूच लास्ट गजाल सांगता चड टायम घेनासतना जेन्ना 2022 आमी इलेक्शनाचो प्रचार स्टार्ट केलो तेन्नाच आमच्या अगेन्स्ट जे एनजीपीचे नांव आशिल्ले आनी टीएनसीचो युती आशिल्ली तेन्ना ह्या महिलांनी जे सगळ्यांक 5-5 हजाराचे फॉर्म भरलेले प्रत्येक वाड्यार येवन म्हाजी घरची सुद्दां अशी खुबशी जी आमच्या वाड्यार आशिल्ली ती सुद्दां ह्या 5,000च्या आमिशान बळी पडलेली 5,000ची फॉर्मां अशी सगळ्या तेणी भरून घेतली पूण म्हाका दिसता पिरवळाक एक्के बायलेक ते अजून 5,000 घेवन आसतले 5 वर्सां सोंपली आयज अशेंच तुमचे कडेन बरोबर येतले एक लक्षांत दवरा जे पयशे दिता जे तुमकां पार्टी दिता आमकां जे आमिशां दाखयता आयज खुबशे पंचे म्हाजे वांगडे आशिल्ले सुद्दां गेल्ले आसा पूण हांव इतलेंच सांगता जेन्ना पयशे दिता एक मत विकते घेता तेन्ना डेव्हलपमेंट हो कसलोच जावचो ना आयज हांव केन्ना म्हणजे आमदाराक रातचे 12 फोन मारून 12:30 कोणाकूय मेडिकलाक जावं कितें आसता आमकां फोन येता कितें आसूं कोण पडलो कितें जालें जाल्यार आमी आयज पंच सरपंच आमदार आनी आमचो झेडपी आमी ह्या लोकां कडेन सदांच आसता आयज आमी जेन्ना प्रचाराक भोंवता तेन्ना आमकां कसलेच अडचणी येना पूण जे थोड्यांच्यो कोणाच्यो एनओसी गजाली उरता जावं हे उरता ते सुटी जातले सगळ्यांक जॉब दिवंक मेळना पूण कशे खुबशे जाणांचे जॉब जाल्ले आसा हो मतदारसंघ जे आमचे देखी खंडोळा ज्यो आमचे 5 पंचायती येतात केरी पहिली फावट गोविंद गावडे सरांच्या हाताखाली भारतीय जनता पार्टीची तिकीट जेन्ना मेळ्ळी तेन्ना एक सगळ्या भितर एक उत्साह निर्माण जालो आणि त्या तरेन आमी काम करपाक सुरवात केली आणि अशें काम जाल्लें की आमी सहज निवडून येता आणि भरघोस मतांनी निवडून येता अशें एक वातावरण आणि अशी हवा निर्माण जाल्ली पण अचानक एक कोविडची साथ आयली आणि ह्या कोविडची साथीन आमकां फूल भारत हे जालो लॉकडावन जालो आणि आमची निवडणूक जी फुडें धुकल्ली आणि ही निवडणूक फुडें धुकलतकीर जेन्ना डिसेंबरांत निवडणूक आयली तेन्ना आमी सगळे सुशेगाद रावले कित्याक जी हवा त्या टायमार निर्माण जाल्ली ती तशीच आसतली अशें आमच्या मनान एक गैरसमज जालो आणि त्याच दरम्यान अशें आशिल्लें खंय तरी आमचे नातेवाईक खंयचे तरी आमचे मित्र त्या कोविडचे बळी पडलेले आमकां सोडून गेले आनी ते दुख्खानूय आशिल्ले तरी आसतना निवडणूक जावपाक जाय आशिल्ली म्हूण ती जाली पण ती निवडणूक अशी जाली की अटीतटीची जाली आणि आमी खंय तरी जे भरपूर मतांनी जिखताले ते अवघ्या काही 276 मतांनी जिखले पण परत एकदा खूप वर्सांनी ह्या पिरवळ मतदारसंघात कमळ फुलले आणि तेजोच आशीर्वाद घेऊन परत एकदा गोविंद सरांच्या हाताखाली काम करून गोविंद सरांनी 2022 परत तीच भाजी मारून परत एकदा कमळ फुलले ह्या 5 वर्षाच्या कालावधीत जसे सरपंचान सांगले की भरपूर कामां करपाची संधी मेळ्ळी आमी जेन्ना एक आमचो प्रतिनिधी म्हणून सोदता आणि प्रतिनिधी म्हणून आमी जेन्ना चिंतता तेन्ना खंय तरी बारीक मनशाचो विचार आसता आमी जे निवडून दिता मनीस तो आमकां फाल्यां आमच्या बरोबर आसतलो की ना आमचे फाल्यां तो काम करतलो की ना आमी ताका तें काम सांगल्यार फुडें जातलें की ना अश्यो खुबश्यो शंका आसता पण तरी सुद्दां एक विश्वास दवरता आनी त्या मनशाचेर विश्वास दवरून ताका निवडून दिता आनी तो विश्वास तुमी दिलो आनी त्या विश्वासाचेर पात्र ठरोवपाक लागून खुबशीं कामां करूंक मेळ्ळी तुमकां सांगपाक खूब बरें दिसतलें की ह्या 5 वर्साच्या कालावधीन जी कामां जाली ती 3.5 कोटीची कामां जाली फक्त विकास कामां जी जाली ती 3.5 कोटीची जाली त्या व्यतिरिक्त जशें सरपंचान सांगलें खुबशे महिलांचे ग्रूप आसा तांकां आमी हार्मोनियम पेटी त्याच भायर सावंड सिस्टम एक देवळांत जावं स्कुलांक वॉटर प्युरिफायर जावं महिलांचे आमचे ग्रूप आसा तांकां शिवण मशिनां जावं खुबश्यो खुर्च्यो जावं अशी वेगवेगळ्या स्वरुपाची कामां आमी करून आयले आणि हितूनच अशें प्रत्येक वाठारांत अशें आसतालें की प्रत्येक पंच जो आसा तो आमच्या बरोबर आसतना तेंची कामां करपाक खूब बरें दिसता ज्या जाग्यार पंच ना आमचे विरोधक आशिल्ले त्या विरोधकांची सुद्दां आमी कामां केली कित्याक जेन्ना समाजकारण करता तेन्ना आमी समाजाच्या लागून काम करपाक लागून निवडून दिला हेचोच एक सराचो आदर्श घेवन हांव फुडें सरला कित्याक राजकारण केन्ना करपाचें जेन्ना आमचें इलेक्शन आसा तेन्नाच राजकारण करप आनी तेच्या नंतर तें बंद करून समाजकारणांत हात घालप आनी खुबश्यो संदी मेळ्ळ्यो काम करपाक आनी हें काम करत रावलो आनी हेचोच एक परत एकदा आतां ही निवडणूक येयल्या आनी ही निवडणूक 20 तारखेक जी थारल्या ही निवडणूक परत एकदा भारतीय जनता पक्षान म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी हांव खरेंच आभारी आसा आमचे माननीय सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच बरोबर आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामोबाब नायक आनी सगळे आमचे इतर भाजपाचे सगळे ज्येष्ठ मंडळी तशेंच आमचे सर गोविंद गावडे जेंच्यांनी म्हाका विश्वासाक पात्र ठरयलो आनी परत एकदा खंय तरी फुडें सर सांगलो
जे तुमच्या मनाक लागून जे तुमकां लागून करता बारीक लोकांचो विचार करून करणारो जो आमचो नेता आसा गोविंद गावडे सर, तांकां दिसता की खंय तरी बारीक मनीसूच खंय तरी आमकां पावता आणि ह्या दृश्टीन आम्ही सगळ्यांकडे काम करत होता. आज खूप बरें दिसता की परत एकदा तुमच्या समोर एक उलोवपाक आणि तुमच्या समोर एक तुमकां आव्हान एक येयला, तेजेर तुमी पळयतले जाल्यार आमकां फुडें वचपाक जाय. आमकां खबर आसा आमी जिखतले, कित्याक आमचे कडेन तशे लोक आसा, आमचे कडेन तशे कार्यकर्ते आसा, सदांचे हितचिंतक आसा, आमचे हितचिंतक आसा. पण आमकां जिखोवन कांय जायना. आमकां कितें जाय जाल्यार मार्जीन जाय. आमकां ह्या वेळेक भरपूर मार्जीन जाय, जेणे करून जो कोणी ओपोजिशन आता जो पाय वयर काडटा किंवा तकली वयर काडटा, तर तेणे फुडले येणाऱ्या 2027 इलेक्शनाच्या टायमार खूप चिंतचे पडटले की आपण परत ह्या पिवळ मतदारसंघात आपण पाय दवरूंक नाका. म्हणून आमकां हे आतांच पावल उचलपाक जाय. जर फुडली येणारी निवडणूक आमकां जर विरोधकांक दाखोवपाचें आसा जाल्यार आज हो टायम येयला. ही जी निवडणूक आसा, जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा, आज मगो आणि भारतीय जनता पक्षाची युती आसा, तरी सुद्धा आमकां खूप काम करपाक जाय आणि जाता तितल्या मदतींतल्यान येवपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. आज ह्या देवा फुड्यान हांव मागता, तुमी सगळे जे आमचे हांगा बंधू भगिनी बसलेले आसा ते सगळे ह्या येणाऱ्या इलेक्शनाक अशें काम करतले जेणे करून आमकां फाटीं वळून पळोवंक मेळचे जाल्यार फुडें वयतले. हांव कित्याक अशें मनोमत करता, जशें सर ऍडव्होकेट सतरकर सरान सांगलें, सदांच कशें जाता की पंचायतीची निवडणूक आणि आमदारकीची निवडणूक ह्या निवडणुकीक सदांच जी पर्सेंटेज आसता वोटिंग जे करता ते सगळे लोक घरांचे भायर सरून 80-90% वोटिंग जाता. कित्याक तर खंय तरी एक वेगळो एनवायरमेंट आसता. पण जिल्हा पंचायतीक अशें केन्ना केन्ना विचारूच करिना. जिल्हा पंचायत पयलीं कोण वळखच नाशिल्ले म्हणून लोक भायर सरनाशिल्ले आणि तेका लागून आमची जी पर्सेंटेज आसता ती सदांच 60 पर्यंत आसता, 58 to 60 तेच्या वयर मजल मारिना. आणि तेकाच लागून आमकां जे कोण निवडून दिवपाक सोदता तेन्ना निवडून येणारे जी प्रतिनिधी आसा तांकां जर बरे प्रतिनिधी निवडून दितले जाल्यार ती पर्सेंटेज वाडपाची गरज आसा. म्हणून तुम्ही जेन्ना निवडणूक येतले त्या टायमार आमच्या घरान, आता माझ्या घरान एक 8 मतां आसा जाल्यार ती 8 मतां हांव सकाळी फुडें भायर सरून ती 8 मतां कंप्लीट करतलो. कित्याक जेन्ना आमच्या फॅमिलीचे सगळे लोक भायर सरतले आणि सगळे 2 पार म्हणल्यार क्लियर जातले तेन्ना फुडले येणारे जे 4 वरां आसतली त्या 4 वरांत कोण खंय उरल्या, कोण आमचे खंय आसा तांकां हाडपाक आमकां विचार करपाक मेळटलो आणि काम करपाक मेळटलें. तेन्नाच हे जे आव्हान आसा ते शक्य जातले. म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्यांकडे विनंती करता, ज्या दिसा इलेक्शन आसा त्या दिसा तुम्ही सगळे आपल्या कुटुंबातल्या आपापले मित्र मंडळीतले सगळ्यांत पयलीं भायर सरून मतदान करात, जेणे करून फुडलो हाफ डे आसतलो तेन्ना आमकां आनीक खंय तरी पर्सेंटेज वाडूंक मेळटली. आणि जर ही पर्सेंटेज वाडली जाल्यार आमचे हात बळकत जातले, भारतीय जनता पक्षाचे हात बळकत जातले, त्याच भायर आमचे गोविंद सराचे हात बळकत जातले. आणि जेन्ना आमी गोविंद सराचो विचार करता तेन्ना आमी निर्धार करपाक जाय, आमी कितलो त्रास जाल्यार जाता पण आमी हारचे ना आणि फुडें वयतले आणि फुडें सरून हे काम करतले. तुमचे कडेन सगळ्यांकडे हांव विनंती करता, तुम्ही सगळे आज जे हांगा सभागृहात उपस्थित आसात सगळे आमी गोविंद सराच्याक लागून, भारतीय जनता पक्षाक लागून आणि म्हाका लागून सगळे काम करतले. आणि हो येणारो जो निवडणूक आसा ती आमी भरपूर मदतींतल्यान आमी जिखतले. आणि हांव तुमकां परत एकदा विचारता, आमी जिखतले की मदतींतल्यान चड जिखतले की ना जिखतले? आम्ही सगळ्यांनी परत प्रयत्न करतले की करचे ना? थँक्यू व्हेरी मच. तुमच्या समोर